सेवेच्या आणि केवळच्या मनान आम्ही सगळे जेवणकार तसेच गावचे सगळे भाव भयणां हांगासर जमलेली आसा दिन वाचण्याचे दीस भेटो देवाक आमी अर्गां दिवया कित्याक ताणें आमकां सगळ्यांक एक कुटुंब कशें हांगासर हाडलेलें आसा तर ह्या दिसांत आमी मागोया एकामेकां आनी आमकां खबर आसा गेल्या वर्सा आमच्या बिरोंडा पॅरिशाक तशेंच आमच्या सिंधुदुर्ग डायसिसाक एक बिरोंडा गांवचो नवो फादर फावो जाल्लो आसा फादर रोजर डिसोजा आमच्या कुमार गडसो ताचे पासून आमी देवाक दिन वाचतना ताचे पासून आमी ह्या दिसाक मागुया तर पवित्र त्रित्वेच्या नांवान देवाक उलो मागूं त्या दिसांक आमी भाग्यो आयती सांगया बापाचे आणि पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवान आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताचे कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्यासह तुमचे सोबत आसूं देवाचे नाव मनुष्य कुळाक प्रगट करना जेजू ख्रिस्त सत्ता सगळ्यात दयाळ जालो आणि मोक्ष शिकडायलो ही मोगाची शिकवण न्हयच फकत आपल्या उतरांनी पूण चड करून जिविताचे देखी उद्देशी प्रगट केली आपल्याक वायट करतल्यांक जेजून बक्षाने दिवून व्हड दया दाखयली आयच्या सेवा धर्माचो विशय वता बक्षानेचे आनी दयाळेचे दूत जायात आमकां जेजूची दयाळाय आनी काकूट नियाळो उलो करता आमकां वायट करतल्यांक मोक्षाने दिवंक ही एक चलती करणी न्हय आमी आमच्या तस्तगी मोक्षानेचे दूत जावंक जायना आमकां देवाची कृपा जाय देवा उतराची स्फूर्ती मोक्षानेचे दूत जावन देवाची कृपा ह्या दिसाचे भेटेन मागुया जेजू आमकां एकच भाशा शिकयता ती जावन आसा मोगाची भाशा सोडवणीची भाशा मोगसाणेची भाशा ताचे भायर आमी कांयच करूंक फावना दुसऱ्यांनी जरी आमकां वायट केलें आमी तांकां बरें करूंक जाय म्हणून जेजू आमकां सांगता जर आमी बरीं आसूंक जाय मोगान मोगसाणेच्या स्वभावाची जावंक जाय जाल्यार आमचें मन साफ आसूंक जाय आमचे विचार बरे आसूंक जाय आमची उतरां आनी आमचे कर्म बरे आसूंक जाय सगळेच पडी दुसऱ्यांक मोगसाणी दिवच्या जाग्यार आमी दुसऱ्या विरोध रागाची चिंतना आमी मनान बरें घाल आसतले दुसऱ्यांक आमी वायट केलां आसतलें दुसऱ्या बद्दल वायट आमी चिंतता आसतले पूण आमचे उणेपण आमची पातकां आमी वरपूर केल्या पातकाची दूख करून देवाचे मोगसाणे मागो ह्या पवित्र दिसान फावो ती बरी मांडून घेवचे पासून आमी आयती सांगया सगळीं आमी सांगता म्हणया हांव पापी चोर देवा देवा आनी तुमकां भावा भयणो म्हजो नांव चालू सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट काडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासत हांवें वचना संवाद मागे सगळ्या हिंदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनय करून प्रार्थना मागता सोडवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
प्रार्थूया. तुम्हाला आपल्याला विनंती करता सगळे आमचे हात जोडूया, आमचे डोळे बंद करूया. या वेळार शांतपणी देवान आमचे उरलेल्या सगळ्यांपासून काढलेल्या संकटास तुमची जी मागणी आसा देवाक उबारूया आनी करून आमी मागुयाच्या दिसा आमच्या पाप साहेबाक बरया ताचे पासून ह्या दिसा मागुया. तशेंच आमच्या सिलिंडर पासून मागुया. तिच्या वेळी आमकां एक बरो गवळी पावस आमच्या तशेंच आमी मागुया. फादर रोजरा पासून सगळ्या निरोडाच्या हांगासर सगळ्या फादरी पासून तशेंच सिस्टरी पासून सगळ्यांची मागणी शांत करून देवाक करूया. सर्ववेदा देवा आमच्या बापा, तुझी जाणवाय आनी तुजो भोगणी आणून तुझी खुशी आमी सणां जावं पावू. हे पोरी पुत्रांनी तशेंच कन्यांनी तुका मानता तेच करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता आमच्या समेया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासणा. तुझ्या हातात घालो पूण हांवें तुजो हात तुजेर पडलो ना. समेटाच्या पेड्या पुस्तकावेले वाचून सावळो उठलो आनी इस्रायलाच्या 3 हातात वेंचून काडिल्ल्या मनीस घेवन जेबेच्या अरण्यात गेलो. दाविदाक सोदून काडून जेबेच्या अरण्यात तो गेलो. रातच्या काळोखार दावीद आनी अबियासार फौजेक घेवन गेलो. आपणे जखमीशी दावीद आपलो भांडो तोपून धरून सावळू फौजे मळार एका तंबूत न्हिदलेलो आसलो आनी ताचे सभोवती अबिनेरा बरोबर फौजी आडपडलेली. तेन्ना अबिसायान दाविदाक म्हणलें, तुज्या दुस्मानाक आयज देवान तुज्या हातांत घातला. तर घराच्या एका टक्क्यात ताका आतां हांव सोदतोय सोदता. एकूच टक्को पुरो, 2 टक्क्याची गरज ना. पूण दाविदान अबिसायाक सांगलें, ताका मारी नाकात, कारण सर्वेश्वराच्या मागणेल्यांचेर कोणें जर हात उबारलो तो गुन्यांवकार जायनासतना पळयत. आनी दाविदान सावळूचे तकले कडचो भागो आनी उदकाचे काडके घेतले आनी ते गेले. कोणेच पळोवंक ना, कोणूच नकळो जालो न्हय म्हूण एक जागो जालो ना. तर ते सगळे न्हिदलेले, कित्याक सर्वेश्वरान धाडून न्हिदेचो भाग तांचेर पडलो. दावीद पेडे वाटेन वचून वयर दोंगराचे दक्षिण पयस रावलो. ताचे मदें वाटेची लांब अंतर आसली. मागीर दाविदान सावळूक म्हणलें, राजाचो बालो हो पळयत आसा. कोणी एका तरणाट्या हांगा येवन दी आनी तो पळोवन दी, जावन एकल्याच्या प्रामाणीकपणान आनी विश्वासपणान प्रमाणे सर्वेस्वर मजुरी दिता. आयज तुका सर्वेस्वरान म्हज्या हातांत घालो, पूण सर्वेस्वराच्या मागलेल्यांचेर हांवें म्हजो हात उखडलो ना. देवाचे उतर हे.
दुसरे वाचव. जसे आम्ही जमिनीच्या वंशाच्या उपकाराची झाल्या, तशी आम्ही सर्गीच्या वंशाच्या उपकाराची जातल्या. मागेवर पावलून कोरीकारान बरयलेले पहिले चिठ्ठीवेले वाचव. बाबा भयणींनो, शास्त्रात असे बरयलेले आसा, पयल्या मनशाक आदामाक देवान जिवो मनीस केलो. निमाण्या आदामाक जिवीत दितलो आत्मो केलो. आत्मीक ते पयले दिसती पडना, पूण मनशाच्या सैवा कर्माने ते. त्या उपरांत आत्मीक ते पयलो मनीस जमनी खाऊन घडलेलो, तो मातयेचो. दुसरो मनीस सर्गीचो. जसो तो पयलो मातयेचो, तशी मातयेची ती ताचे सारकी. आनी जसो हो दुसरो सर्गीचो, तशी सर्गीची ती हाचे सारकी. म्हणटच जशे आमी मातयेच्या मनशाच्या उपकाराची जाल्या, तशे आमी सर्गीच्या मनशाच्या उपकाराची जातल्या. देवाचे उतर हे. Sobe tuce sobe asu. Luca pomani Gesù Cristace shuru potroma. जेजून आपल्याशी सांगितले, तुमकां म्हाका काम दितल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां जळटात तांकां बरें करा, तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दिया, तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोण तुका एका पेल्यान मारीत जाल्यार दुसरो एक पोलो ताका दाखय. तुजे आंगोस्त काडून घेत ताका जुगय व्हरूंक आडाय नाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी गोस्त काडून व्हेल्यार ताचे कडची ती परतून मागूं नाका. हेरांनी तुमचे सोरी केले तुमकां जाय, तशेंच तुमी तांचे सोरी करा. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचे पुण्य कसले? तर बाकी देखून आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात. आनी तुमकां बरें करतल्यांकूच तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचे पुण्य कसले? बाकी पर्यंत तशेंच करतात. जांचे लागचे परत घेतल्यार म्हूण तुमी रावतात, तांकांच तुमी कितें उसने दिशात जाल्यार तातूंत तुमचे पुण्य कसले? दिला तितले परत घेवच्या मनान पातक्यांक उसने दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा धरिनासतना हेरांक उसने दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराची भुरगीं तुमी जातल्यात. तर
उपकार्यान आनी वायटव्यांसरी तो वाडो. तुमचो बाप दयाळ तशीच तुमी दयाळ जाया. कोणाचीच नीत करिनाका आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाका आनी तुमकां देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक भोगसात आनी तुमकां देव बक्षितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकाक दाबून शेकून हालोवन आनी वचसर सुयेन भरलेलें माप तुमचे उंडयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें उरल्यास. जेसू क्रिस्ताचे शुभ नाम. क्रिस्त आसतले तुझ्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सातवो आयतार आदी फुडें मनयता आनी ताचेच दीस घेतला देखून आयच्या सेवा धर्माचो विशय आसा वचात भोगसण्याचे आनी दोळ्याचे दूद जायात. पयले सुवातेर एक काणी कशी तुमकां सांगूंक सोदता. एके फावटी एक दोणी आहलो, ताचे लागीं जायते चाकर आहले आनी हे चाकरांतलो कोण काय खबर ना ताका दोनयाक. पूण ताका अशें दिसतालें की एक ताचें चाकर ताच्याच घरान कितें तरी चोरता, कित्याक ताच्या संपत्तींतलो थोडो थोडो वांटो गायब जाता. देखून तो एक शिक्षा फरमायता, म्हणटा हांव सोदून काडटलो. सोदून काडल्या उपरांत ताका दात चाबपाचो मार्ग घालतलो. सो 10 फावटी ताचेर बसतले चाबपाचे. तरी पूण चोराची मानसिकता आमी वळखता. चोर काय अशी शिक्षा म्हटल्यार कोण सांगूंक येवपाना की हांव चोर म्हणून म्हाका धरा. आनी ताका लागून हो चोर काय सांगकार येयना. तो अशें चालूच दवरता, चोरीचे आपलें चालूच दवरता, पूण सांगकार काय येयना. म्हणून मार्ग तो दोनी आनी पिसो जाता. तो म्हणटा आतां 10 सामान काय कोण भियेना म्हाका, हांव 20 करता. 20 चाबकाचे पडटे पडटले. आतां 20 जाल्यार तो चोर भियेता खरो, पूण फुडें येवन भियेता, आपलो गुन्यांव सांगोंक भियेता. तो चोरी करचें सोडिना. म्हणून दोनी आनी पिसो जाता. तो म्हणटा अजुनूय 20 चाबकाचे पडटे गेले तरी तो काय सांगकार येयना, हांव 40 करता. तरी तेच चोर काय मुखार येयना, चोरी चालूच आसा. 40 ते 80 जातात तरी तो येयना. आतां 80 चाबकाचे पडटे म्हटल्यार आतां दोनयाक जाणो हें पडलें जाल्यार तो मरतलोच. आनी शेकी ह्या दोनयाक तो चोर सांपडटा. तो चोर सांपडटा आनी तो चोर जावन जाता ताचोच भाव. आतां हांवेंच सांगलां 80 चाबकाचे पडटे पडटले. आनी ताका लागून आतां दोनी आपल्या उतराक फाटीं सरोंक एकूच सोंसता. म्हणटा हांव जर फाटीं सरलो जाल्यार फाल्यां ह्या म्हाज्या चाकरांतले सगळे म्हाका लुटूंक लागतले. देखून शिक्षा तूं म्हाका दिवंकूच जाय. कितें करूं? तोय त्रासान पडटा, कित्याक आपल्याच भावाक शिक्षा दिवंक सोंपें न्हय. पूण शिक्षा दिवंकूच जाय, कित्याक उतराक फाटीं सरप म्हटल्यार चुकीचें. आनी हेच ह्याच घुसखोरान आसतना तो शिक्षा दिवची थारायता. पूण शिक्षा दितना तो वेता आनी आपल्या भावाक फाटल्यान रेंग मारता आनी आपल्या चाकरांक सांगता आतां फटके मार. म्हटल्यार हे फटके तो आपणाचेर घेता, न्हय म्हूण आपल्या भावाचेर. पूण शिक्षा तो दिता पळय, पूण ती शिक्षा तो आपणाचेर घेता. हें जालें ताच्या आपल्या भावा बद्दलचें व्हड भोगसोणें. कित्याक आपणाक ती शिक्षा घेवप सोंपें न्हय. कोणेंच तें केलें करूंक जावचें ना, कोणाच्यानूच तें करूंक जावचें ना, पूण हें त्या दोनयान केलें. आनी हेंच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्तूय करता. आमच्या पातकांचो मार तो आपलेर घेता. आनी हेंच जावन आसा
देवा लागशिल्ले बोगसोने मनशां कळत हो सगळें आनी हेंच आमी आमच्या जिवितांत ओळखून घेवंक जाय आमी आमच्या पातकांक आमी पाटी सोरोंक जाय आमकां जाणो आमकां शिक्षा आहा तरी देखून आमी आमच्या पातकांक केलीच पाटी सोरोंक सोदिना परतेंच जाल्यार आमी तें चालूच दवरता हें न्हय फकत तुमच्या आमच्या जिवितांत हेंच चालू आहा तुमकां जाणो देव आमची शिक्षा आपणाचेर घेता तरी देखून आमी आमच्या पातकी सोयपाक सोडूंक मागना सोंपें न्हय पूण आमी प्रयत्न देखून करूंक फाटीं सरता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हेंच बोगसोने दोळ्याचें जिवीत आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक गरज जेन्ना आमची आड भाव भयणां चुकतात तेन्ना आमी हेंच मोल तांचे सवय दाखोवंक गरज आनी आमच्या देवाचें उतर आमकां हेंच करूंक हुस्कायता पयले वाचप तुमी आयकलां आसतलें तें जावन आसा सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वयलें वाचप आनी ह्या वाचपान आमकां एक गोडणी कशी मेवता साऊल राजा दावीद राजाच्या फाटीक पडला तो ताचो जीव घेवंक सोदता आनी हे पयले फावटी न्हय कित्याक आयचें वाचप जें आमी आयकत आहोत ही दुसरी फावट जेन्ना साऊल दाविदाक मारूंक सोदता पयले फावटी तो एनगेडीच्या पठारार ताका सोदता थंय ताका मारूंक सोदता पूण दाविदाच्या हातान ताचो जीव घेता कित्याक आमी म्हणटा सर्वेस्परानूच दुस्मनाक ताच्या हातान घातलेल्या भशेन साऊल जिवेची मारून दाविदाक ताच्या हातान घातलेलो आसता पूण दावीद साऊलचो जीव काडिना तो ताका बोगसोने फाव करता आनी हेच दुसरे फावट आयज घडटा म्हटल्यार पयले फावट ताचो जीव वाटायलो तरी लेगून तो परतून मारूंक सोदता तरी लेगून दावीद बोगसोन्याचें जिवीत आपणायता आनी त्या राजाक साऊल राजाक सोडटा सर्वेस्परानूच दुस्मनाचो जीव ताच्या हातान घातलो तरी लेगून दावीद राजा साऊलचो जीव काडिना कित्याक दावीद राजा ओळखून घेता की साऊल हो देवान मागलेलो कसो घडये ताणें आपल्या जिवितांत चुको केल्यो आसतल्यो आनी केलेल्यो पूण तरी लेगून दावीद मानून घेता की साऊल देवान मागलेलो आनी देखूनच जेका देवान मागला ताचो जीव काडून म्हटल्यार आपुणूय कितलेच गुन्यांवकारी जावप आनी हांव आपल्या जिवितांत हें मानून घेता देखून त्या साऊलक तो सोडटा आयचें दुसरें वाचप जें जावन आसा कोरिंथकारांक बरयले पयली चिठी घाले वाचप भाग्यवान पावलो कोरिंथकारांक दाखल करून दिवंक सोदता की पयलो आदाम हो मातयेचो संवसारी सोयबाचो पातकी सोयबाचो देवान ताच्या स्वास सोडलेलो आनी ताका जीव फावो केल्लो पूण दुसरो आदाम म्हटल्यार जेजू क्रिस्त हो जावन आसा स्वर्गी सोयबाचो हो न्हय फकत देवा लागून जीव घेवन आयलोलो पूण जीव दिवपी म्हटल्यार दुसऱ्यांक पवित्र आत्मो दिवपी आनी हेंच भाग्यवान पावलो कोरिंथकारांक दाखल करून दिता त्या जीव दिवपी सोंग्या लागून आमी जीव घेवंक तयार जावंक जाय आनी तो जीव आमी दुसऱ्याक दिवंक आमी तयार आसूंक जाय म्हटल्यार आमी फकत मातये सोयपाची न्हय कित्याक आमच्या सर्वेस्परा सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां पवित्र आत्मा दिला ताका लागून आमी फकत संवसारी सोयपाची न्हय आमचें आपोवणें जावन आसा स्वर्गी सोयपाचें म्हटल्यार आमकां देवा सारकेली जावंक पयल्यान आनी हेंच भाग्यवान पावलो कोरिंथकारांक शिडकायता कित्याक कोरिंथकारान हो कोरिंथ शारान जायते पातक चलताले पोटवार पळोवन जावं कुड्डे देवाचे बोजोवन जावं असली जायती पातकां चलताली ताका लागून भाग्यवान पावलो कोरिंथकारांक सांगून दिवंक सोदता जिवीत बदलात जिवीत दिवपी जायात न्हय म्हूण घेवपी म्हटल्यार पातकी सोयपाची न्हय पूण देवा सोयपाची जावंक वावरात हें आमकां आज लागू जाता आमकां न्हय फकत पातकी सोयपाची जावंक पयल्यान पूण आमकां देवा सोयपाची जावंक पयल्यान देवा सारकी आमकां गोंयान बोगसोन्याची नितळ निर्मळ जावंक पयल्यान हें आमी आमच्या जिवितांत ओळखून घेवंक गरज शेकी शुभ वर्तमानाचेर नदर मारली जाल्यार आमकां जेजू हो संदेश दितना मेवता कित्याक जेजूय म्हणटा दुस्मनाचो मोग करात घडयेक जुदेवान जावन वाडले एकामेकाचो मोग करात पेल्याचो मोग करात पूण दुस्मनाचो मोग करात सोंपें न्हय भोव अवघड
कित्याक दुस्मान सदांच आमचे वायट चिंतता आनी ताचेच आमी बरें चिंतप एक प्रश्न आमकां सगळ्यांक बी पडटा आसतलो दुस्मानाचो मोग आनी कसो करचो तो सदांच म्हजे वायट चिंतता कितलेय ताका बॉक्सोने दिले तरी तो म्हाज्या फाटल्यानूच आसा म्हणल्यार हें आनी कशें करप जेजू म्हणटा हेंच आमी करूंक जाय दुस्मानाचो आमी मोग करूंक जाय बॉक्सोन्याचें जिवीत आमी आपणावंक जाय कित्याक आमच्या बाबान आमी म्हणटा आमी जर दुसऱ्याची पातकां बक्षिता जाल्यारूच आमचो देव बाब आमकां बक्षितलो म्हटल्यार आमी बॉक्सोन्याचें जिवीत आपणावंकूच आनी हेंच जेजू परतून परतून ह्या जुदेव लोकांक सांगूंक सोदता दुस्मानाचो मोग करात कित्याक आमी बरें करतल्यार सगळें बरें केलें जाल्यार मोग करतल्यार सगळें मोग केलो जाल्यार कसले आमी कसलें पुण्य आमी जोडूंक पावतल्या पातकी अशेंच करतात पूण आमकां पातकी सोयंबाची न्हय देवा सोयंबाची जावपाक पळयात जाल्यार आमी दुस्मानाचोय मोग करूंक जाय म्हटल्यार आयच्या संदेशांत हांवें 3 विशय घेतलेले आसात पयले सुवातेर सगळे जो वर्सून आसात उगडासान दवरूंक पयले म्हटल्यार आमी ओळखून घेवंक जाय आमी जोन एकली जेजून मागलोली पयलो जो म्हटल्यार जेजून मागलोली कित्याक आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं आमी देवाची निवडलोली विंचलोली मागलोली पोरजां जाल्ली आसा जर जेजू क्रिस्ताचो पवित्र आत्मा आमचे सोबे आसा जाल्यार आमी जेजू सारकेली जावंक बरोच देखून आमी जेन्ना आमचेर दुसरो पातक करता कितें वायट करता कितें चूक करता जाल्यार आमी ओळखून घेवंक बरोच की ताचेर आमी परतून वायट करूंक उपकार ना कित्याक आमी जोन एकली जेजून मागलोली म्हटल्यार दर एकल्याक तो मान सन्मान फावो दर एकल्याक ते बॉक्सोने फावो दुसरे सुवातेर आमी जिवीत दिवपी जावंक जाय न्हय म्हूण जिवीत घेवपी कित्याक जो पवित्र आत्मो जेजून आमकां दिला तो आमचे मदें वावुरता जाल्यार आमी त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी जिवीत दिवपी जावंक जाय दुसऱ्याक आदार करपी जावंक जाय दुसऱ्याची सेवा करपी जावंक जाय न्हू म्हणून दुसऱ्याचे वायट चिंतपी वायट करपी पूण जिवीत दिवपी आनी शेती आमी जशाक तशें करूंक जाय हांव हें जशाक तशें म्हणटा तेन्ना हें संवसारी जिवितांतलें जशाक तशें न्हय टीट फॉर टॅट न्हय तुवें म्हज्या वांगडा केलें हांवूय तुजे वांगडा करतलो अशें न्हय तुवें म्हजे वांगडा कितें केलें हांवूय पळयता तुजें कशें नाड जाता तें सगळें वायट जाता तें वांकडे जाता तें ना म्हज्या मोगाच्या भावनीक जशाक तशें म्हटल्यार जशें तुमकां दुसऱ्याक तुमचें सगळें केलेलें जाय तशें तुमी दुसऱ्याक सगळें करात जर तुमकां जाय दुसऱ्यान तुमचो मोग केलेलो जाल्यार तुमी दुसऱ्याचो मोग करूंक जाय तुमकां जाय दुसऱ्यान तुमी जेन्ना चुकीचें करतात तेन्ना बोगशिल्ली जाल्यार तुमी दुसऱ्याक बोगसूंक जाय हेंच जावन आसा जशाक तशें आनी हेंच आमी करूंक आमच्या जिवितांत वागूंक जाय म्हटल्यार आमी जेजून मागलोली पूण आमी पयले सुवातेर ओळखून घेवंक जाय हे ओळखून घेतल्या उपरांत आमी जिवीत दिवपी जावंक जाय आनी हें जिवीत दिवपी जाताना आमी जशाक तशें म्हटल्यार जशें आमकां दुसऱ्यान आमचें सोबें केलेलें जाय तशेंच आमी दुसऱ्यान सोबें करूंक जाय आनी हेंच करूंक फावो ती कृपा ह्या मिसा समोरून आमी आमकां जोन एकल्याक मागून घेवया आनी बरेंच बोगसोन्याचें आनी दोळ्याचें दूद कशें जावया आमच्या भावार्थाची उत्साह यावेळी करूया सत्वंता देवा सर्ववेदार बाबा सर्व आणि पृथ्वीच्या बसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता अशें पुता आमच्या सोम्या तो पवित्रात्म्यावरील गती समावलो अल्पा बायेका जन्मलो हॉस्पिटल आणि कोस सोंपले पदांसार जोडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यातलो जिवान जालो सगळा सोडलो सर्व वेदा देवाच्या पुर्याक बसला एकदां जिवे आनी मेल्यांची मंजुरी करून येतलो सत्वंता पवित्रात्म्या कातोलीक कोविसुरी भक्तांचो एककार भक्तांचे मोक्षणी
जीवनभर शासनाचे जिवीत आमेन. भावा बहिणो, दर एका दयाळ करण्याची देव आमकां मजरी फावो करता. आपल्या दयाळपणाक देव आमकां दिता. असल्याच भावार्थान आनी विस्वासान व्हरून कायमची मागणी देवा मुखार आतां उबारुया. आमचो जबाब जावन आसा, दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या बाप साहेबा पासून, बिशप साहेबा पासून तांकां बरी भलायकी मेळो आनी पवित्र आत्मान भरून आमी सगळ्यांका देवाचो खरो मार्ग दाखोवच्या बळ दी म्हणून देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या गांवच्या फादर्स आनी सिस्टरां पासून तांकां बरी भलायकी माये मोगान एकवटान सांबाळच्या बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या मिरवणे गांवाच्या सगळ्याच लोकां पासून जी हांगा हाजीर आसात आनी हाजीर नात त्या सगळ्या पासून देवान तेंचेर भरपूर आशिर्वाद घालून त्यांची सगळी कामां पूर्ण करच्या तांकां एकवटान माये मोगान आनी बरे भलायकेन सांबाळूच्या बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या मिरवण्या पैशाच्या भाव बहिणीपासून जे परदेशात आपल्या कामानिमित्तान आसात त्यांचे भरपूर आशीर्वाद घालून तांकां बरी भलायकी मेळोवच्या बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या तरणाट्यां पासून तांकां बरी मोद गिन्यानान भरून तांकां बरे वायटीची फरक दाखोव आनी बरो मार्ग निवडीच्या बळ दी म्हणून बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या गांवच्या पिडेस्त मनशां पासून तांकां देवान आपली घटाय दिवन ती बेगीच बरी जावन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आम्ही मागुया आमच्या गिरोट्या कॅथोलिक वेलफेअर असोसिएशनच्या मेंबरा पासून देवान तांकां एकवटान माये मोगान कामां करून घोटाय बळ दिवं आनी तांकां सावध भलायकी मेळोवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा,
तुजो पूत दयाळ आनी मोवाळ जालो तशेंच आमी मोगसाणेची दूद जायशें कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या बाबा बळयो म्हजे आरे तुमचे हे बलिदान सर्व वेदांत देवा बापा मानता बसले जावून मागात. सर्वेस्परां तुका फावो तो मान दिवच्या हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे मोहिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताचे वरवीं शास्त्राचें सूख आमकां लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळज बाळगुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदारा आनी शास्त्राच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वाताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो फायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कनवळेन तुवें मनशाक असो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणार करून धाडलोय. जे जेजू सवे तुका मानतले ते आमचे सवे तुका मानच्या. फादर मास सोडून हे सगळ्यान आमचे गतीन जियो तुवें तांकां फाटयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवपूत आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Darbarazo
पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निधेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट करून सुवेचे आदीं ताणें बुडो घेतलो तूं आदीं वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुवेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची Gospodin जेवण जातोच आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सगळेच घेयात आनी आपले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पात्रांचे भोगसण मेळच्या तुमचे पासत आनी सगळेच तुमच्या पासत ते वाडूतले हे म्हज्या उगडा सापडात so good for God to you. आनी हो जिविताचो गुंड आनी ही चळवळीची काल तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवलेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्पराची पृथ्वीवर स्थानले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक जॉन रॉड्रिक्स आमच्या बिशप आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाड सर्वेस्परा संपून गेल्ल्या भिरवंड्याच्या सगळ्या चाकरां चाकरणींची तुका कर तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेळी जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्शिवन आसा पुनर्जीवनपणाचो पर्व सोडून गेले आमच्या भाव भयणीची काकूट तांकां आनी ती इश्टागतींत मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे कुडसुळींत मुखामळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता अंकवाद मागे देवाची माय संगाती भाग्यवंत जेतीचो पती भाग्यवंत बदुता सर्वकाळी तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटून दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनारी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून जेजू शिकलेले मागणे आमी म्हणटा आसतना सगळ्यांनी आमचे हात जोडुया आनी भक्तीपणान आनी दीर्घ देवाक आमी म्हणुया
आमच्या बाबा सोयीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येऊ, तुझी खुशी सदा सदा तशी संसारात जावं. आमचा विस्मरण व्यास आज आमकांनी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या गोष्टींना अशी आमची मागता होतोस आणि आमकां गाडी पडू नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत समजताय आमकां दी. सर्वींच्या सुखाक आणि आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी भरवशान पत्रेकता. तर आमकां तुजे उदारता कृतीन चड पातकान दिसतय आणि चड आकांतांतली वाटाय. सोया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता व ती शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावात अशें दिसतात आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी दुसरीकाय येवपडां सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोयाची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी होसाना सांगसो जेजू मोगासो शांतीसो आनी मोगसाळेचो संदेश दिवन आयलो सो देव. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुवागी. सगळ्यांक येवची म्हाका फावना पूण ते कांयच पुत्राक म्हाका घरांनी मेळटली.
क्रिस्ताच्या पुण्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताच्या पुण्या म्हाका बचाव कर क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दोषी कर क्रिस्ताच्या प्रबळाच्या उदकां म्हाका धुव क्रिस्ताच्या कश्टांनो म्हाका करा हे बऱ्या जेजू म्हजे प्राणी माय तुज्या गया भितर म्हाका कार्य कर तुझे नांव म्हाका वेळो नांव सुरी जाता ह्या दासनाच्या हातांतलो म्हाका सांबाळ म्हज्या मरणाच्या वखदाक म्हाका आवय आनी तुजे सशी येवं म्हाका फरमाय तुज्या वखदा सांगता हांवें तुका वर्णू ससनाच्या ससना आमेन. Prabuya. विश्वासी देवा आमच्या बाबा जेजूच्या पुढे रक्ताचे जेवण आमकां वाडून सर्गीचे सुख तूं आमकां भासयताय ही तुजी भासवणीची वेगळी शादी पावय म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं सोर मोदवेदादे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं